ओके हेयांश डॉक्टर हेयांश आज कितें घेवन आयला तूं म्हाका मेळपाक कितें घेवन आयला तूं म्हाका मेळपाक दाखय कितें आसा तुज्या हातीन कितें आसा तें ओपन कर तूं म्हाका चेकअप करपा आयला पडटलें आं सगळें सारकें हळू ओपन कर पळयलो डॉक्टर हेयांश आयला म्हाका चॅक करपाक आपणी चॅक जावपाक आनी म्हाकाय चॅक करपाक आयला कितें कितें घेवन आयला दाखय डॉक्टर हेयांश आपलो चश्मो घालून आसा स्टेथोस्कोप घाल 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 काना घाल खंय घालता तो स्टेथोस्कोप असो गळ्यात घालपाचो काना घालपाचो न्हू आनी हांवें असो गळ्यात घातला तसो घालता पण हांवें असो घातला न्हू तसो घालता तूं तसो घाल आनी कितें कितें आसा तुज्या कडेन आवय व्हडली कातर घेवन आयला मुगो बरीच व्हडली कातर घेवन आयला मरे तूं थर्मोमीटर खंय तुजो दाखय दाखय आनी कितें आसा बघ म्हाका मारपाक इंजेक्शनूय घेवन आयला तूं पण इंजेक्शनाचो टोक खंय रे अरे टोकूच ना मरे हे बोतूड इंजेक्शन पळय आनी हें कितें आसा ओटी लायट आसा दिसता हो न्हू असो घालपाक न्ही ओके म्हाका चॅक कर ये स्टेथोस्कोपान चॅक कर हार्टबीट पळय म्हजी खंय पावल्या अरे हेंच कर मरे हार्टबीट खंय अरे चश्मो खंय नाकाक लागलो मरे तो